तसेच उपकार करून मागतात डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाय आज त्या स्पीचीचे अंतर्गत हांवें एक मेसेज विद्यार्थ्यांक दिल्ली आसा की आजच्या फास्ट जिवनान भितर पेशन्स हो खूब म्हत्वाचो आसा. देर इज नो शॉर्टकट फॉर द सक्सेस. जितलो प्रयत्न सिन्सियरली हार्डवर्क तुमी करतले त्या वेळाचेरूच तुमी यशाच्या शिखरा कडेन पावतले. होच म्हजो मेसेज ह्या सगळ्यांक भितर आसा. हांवें हें म्हजें स्वताचें एक उदाहरण 17 वर्सां लागली म्हाका ह्या जाग्याचेर पावपा खातीर. तेवूय तांकां सांग इट इज इजी टू गिव द स्पीचीस, इट इज इजी टू एडवायज टू द अदर्स, बट ज्या वेळाचेर तूं फेस करून ज्या वेळाचेर येता तेन्नाच तेजो कितलें म्हत्व आसा हेवूय आमकां सांगता. आय एम कॉंग्रेच्युलेटिंग टू माय डियर फ्रेंड श्रीमान जाधव एंड ऑल द मेंबर्स ऑफ दिस रवींद्र भवन who has taken the efforts for reopening this Ravindra Bhavan for the students like this and the artist of fraternity who has been refrained since last 4 years for performing at this great stage, I mean to say. And thanks to my dear friends Daji Sarkarbab, Sankalp Amonkar, who has been always instrumental for making this Ravindra Bhavan to its originality. I would like to thank each and everyone, every Govan who has supported and stood by the side of our Director of Art and Culture with the immense patience, and जितलो तुम्ही पेशन्स घेतले तितलेंच आमकां बरें फळ मेळटलें. म्हणून हांवें म्हणिल्लें सब्र का फल बहुत बड़ा मीठा होता है. रवींद्र भवनाच्या आख्या टिमी चेअरमॅन, वायस चेअरमॅन तांचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर कॉंग्रेच्युलेट करता कित्याक आयज तेंच्यांनी जे कॅरियर गायडन्स स्टुडंट्साक लागून दवरलेले आसा. आयज खरेंच हांव खंय तरी म्हणटा कितें आख्या मुर्मुगांव तालुक्याचे अरावंड एक मोर दॅन 600 स्टुडंट्स जे आयज हांगा प्रेझेंट आसा आनी तेंच्या लागून तेंचो फ्युचर कॅरियर गायड तेंचो कॅरियर कसो आसता हेजे लागून आमचो की नोट स्पिकर जो आसतलो आयज सर प्रवीण तो तांकां गायड करतलो आयज सगळ्या स्टुडंट्सांक. आनी तेजे लागून आमच्या रवींद्र भवनान हो प्रोग्राम ऑर्गनायज केला आसा. म्हाका दिसता हो फर्स्ट टायम येदो व्हडलो प्रोग्राम जाता तेचे 600 स्टुडंट्स एक्रॉस मुर्मुगांव तालुक्यासून आयज पार्टिसिपेट जाल्लेले आसा. येयले तेंच्या बरोबर तुमचे टिचर्स येयलेले आसा. खरेंच बरें दिसता कित्याक आमच्या टायमाचेर आतां हांव स्टुडंट्सां कडेन तेंच उलयतालो. आमच्या टायमाचेर तेन्ना असले कॅरियर गायडन्स आनी कितें नासलें. आमीचे डिसिजन आमी स्वता घेताले. आमचे फ्रेंड्साचे वरसून आमी डिसिजन घेताले. आमी फ्रेंड आर्ट्सान गेलो तेच्या फाटल्यान आमी आर्ट्सान एडमिशन घेताले. कोण कॉमर्सान गेलो जाल्यार आमी कॉमर्सान गेले फ्रेंड्स. सो फ्रेंड्स कितें करताले तेजे प्रमाणे सगळे जाण डिसायड करताले आपलो ग्रूप खंय आसा, आपले फ्रेंड खंय आसा. सो आयज तशें ना. आयज भुरग्यांक ह्या आयच्या ह्या फास्ट जनरेशना भितर सगळ्यांक एक ऑपॉर्च्युनिटी मेळिल्ली आसा आनी स्पेशली म्हाका दिसता हो कॅरियर गायडन्स तांकां खूब फायदेशीर जातलो. आनी आतांची भुरगीं आसा ती हुशार भुरगीं आसा ते जाणा दे नो वॉट दे वॉन्ट टू डू इन फ्युचर आनी दे आर व्हेरी कॉन्फिडंट. कित्याक आतां पयलीं कशे स्टुडंट्स आसता तशे एवरेज. आतांची भुरगीं म्हणटा ती सारकी ब्रिलियंट भुरगीं आसा, शिकपाक हुशार आसा. सो म्हाका दिसता आयज जो तांकां कॅरियर गायडन्साचो जो लाभ मेळटलो स्पेशली रवींद्र भवनाक लागून तेंचे चेअरमॅन, वायस चेअरमॅन आनी बाकीचे बोर्ड ऑफ डायरेक्टर जे कंटिन्युअसली रवींद्र भवनांचें काम चालू आसा. आनी आयज हांव स्पिचीन म्हाजें सांगलेलें आसा कितें आख्या गोंया भितर ते खंयचे बेस्ट ऑर्गनायजेशन रवींद्र भवन आसा तें आमचे मुरगांवचे रवींद्र भवन आसा. कित्याक तेंच्यांनी खूब काम चल्लां, खूब बरें काम चल्लां आनी कंटिन्युअस प्रोग्राम चल्ला. खंयसरूच ते फाटी ना. म्हाका दिसता भुरग्यांक लागून ड्रॉईंग कॉम्पिटिशन, फॅन्सी ड्रेस कॉम्पिटिशन, नाट्य हेजे कितलेशे कविता म्हणून आनी कितें कितलेशे प्रोग्राम चालूच आसता. आनी म्हाका दिसता एवरी ऑल्टरनेट डेट हांव जावं या वास्कोचो आमदार बाब दाजी सालकर जावं आमी सदांच ह्या प्रोग्रामाक रवींद्र भवनान ह्या 2 वर्सां भितर कमीत 100 फावटी तरी येयलेले आसा. सो इतलें काम तेंचें चालू आसा. सो तांकां परत एकदां कॉंग्रेच्युलेट करता. आमच्या रवींद्र भवनचे चेअरमॅन जयंत जाधव तांचे म्हाका कॉंग्रेच्युलेट करता की फक्त आर्ट एंड कल्चराच्याच गोष्टी हांगा करनासतना बाकीच्यो पसून ज्यो समाजाक आज जाय गरज आसा त्यो गरजो वळखून ताजे खातीर प्रोग्राम्स दवरप आनी ते एक्झिक्यूट करप. म्हाका दिसता ताजे खातीर हांव ताजे कॉंग्रेच्युलेट करता. आनी आज करियर गायडन्स कोर्स जे आज की नोट स्पिकर आयल्या प्रवीण संदेश सर, म्हाका दिसता ताजो फायदो आमच्या भुरग्यांक खूब जातलो. आनी आज
आमी इतले मोठ्या कॉम्पिटेटीव वर्ल्डान आसा आनी तांकां करियर गायडन्स मेळप हें खूब गरजेचें आसा. आमकां आमचो काळ याद जाता तेन्ना करियर गायडन्स बी कांय नाशिल्लें. जेन्ना तुजी कशी पर्संटेज येतात ताजेर तूं फुडें वतालो. सो बाय फ्लूक पसून तुका सपोज एक 60-70% तुका गेली जाल्यार तो सायन्सीक वचपाक शकतालो आनी मागीर खंय तरी जायना म्हणून तो फाटीं सरतालो. अश्यो खुबश्यो गोश्टी अजून घडटात. म्हणजे एक MBA जाल्लो स्टुडंट पसून परत इंजिनियरींग करता आनी परत तेंय जायना म्हणून खंय तरी कॉमर्साक वचून लास्टाक एक अकावंटंट म्हणून कामाक लागता. सो अशेंय आमी हें पळयलां की म्हणजे कॅरियर गायडन्स नाशिल्ल्या कारणान आमी एक एकदां भटकतात आनी त्या खातीर म्हाका दिसता हो करियर गायडन्स कोर्स आज खूब इम्पॉर्टंट आसा. आनी भुरगीं आज रायट एजीची भुरगीं आज हांगा आयल्या म्हणजे 9वीची बी भुरगीं हांगा आयल्या. सो जेन्ना ती 10वेन वतलीं दे वील ऑल्सो हॅव देअर सेट गोल्स. म्हणजे आमकां हांगा वचपाक जाय, आमकां थंय वचपाक जाय तांच्या गायडन्सा प्रमाणे. दीस वील हेल्प देम इन युअर कॅरियर्स. आनी फुडें कॅरियर चेंज करना आसतना आपले कितें क्षमता आसा नाल्यार आपलें कितें पॅशन आसा ताजेरूच ती फुडें वतली. गोष्ट म्हणजे माझे वायस चेअरमॅन डॉक्टर धर्मेंद्र प्रभुदेसाय सगळे बोर्ड मेंबर आयज हांगा ह्या करियर गायडन्स प्रोग्रामा खातीर आमी तुमचे कडेन उलयता. खास करून म्हणजे आज गोविंद गावडेजी आयज ह्या एका अर्थान रिस्टार्टिंग ऑफ स्वतंत्रवीर सावरकर ऑडिटोरियम आसा, आमदार दाजी साळकर आसा, आमदार संकल्प आमोणकर आसा आणि खरं म्हणल्यार भुरग्यांच्या बरोबर आमी करता. आयज अरावंड 600+ मुरगांव स्कुलांतली 9वी 10वीची भुरगीं आयज आयल्या. श्री प्रवीण सबनीस जी ताका मार्गदर्शन करतले करियर गायडन्साचेर. आमी कला संस्कृती ड्रॉइंग आर्ट एक्टींग सगळें करता. त्याच बरोबर भुरग्यांक कितें तरी दिवचें अशें आमच्या बोर्ड मेंबरांनी चिंतलें आनी करियर गायडन्स कित्याक जशें आमदारांनी सांगलें तशें करियर गायडन्स आमकां आमच्या टायमार खबर नासलें. 9वी 10वी जाली खंय तरी कोण खंय वयता म्हणून आमी आर्ट्साक गेले. नो डावट आमी आज पोस्ट ग्रॅज्युएट जाले शिकले सगळें मान्य आसा. पूण करियर गायडन्स जावंक जाय की आपूण फुडें वचून कितें शिकतलो. आमचे गोंयचें भवितव्य आमच्या देशाचें भवितव्य घडोवपी माणकुली भुरगीं म्हणून आज रवींद्र भवनच्या कमिटीन हो प्रयत्न केला की करचें म्हणून. त्याच बरोबर अनेक क्लासीस जे आसा तबला हार्मोनियम कथक कीबोर्ड ते सगळ्या भुरग्यांनी लाभ घेवचे. नाटक आसता तियात्र आसता तेजो लाभ घेवचो. देव बरें करूं तुमकां सगळ्यांक सुद्दां पत्रकार बंधूक की तुमी आयले. देव बरें करूं. वंदे मातरम.